आत्मनिर्भर भारत हे सरकाराचे ध्येय लोकांक खातीर फकत एक सपन जावन उरला अशें म्हणपाक अतिताय जावची ना। कलाकार आपल्या कलेंतल्यान सोबीत मूर्त्यो तयार करतात, पूण हे करतना तांकां साबार समस्यांक तोंड दिवचें पडटा। मूर्ती कलाकारांचेर हावळ आयला। कलाकारांनी आपल्यो समस्या मांडल्यात खऱ्यो, पूण अजून परिस्थिती जैसे थेच आसा। पळयात रमेश नायक रावताचो हो खासा रिपोर्ट। आज आम्ही आसात ते सावरकडा ताकाबान म्हण थंय आसात आनी ह्या ताकाबानार जे गणपती करतात आनी ही जी फॅमिली आसा ही फॅमिली कितलीशीं वर्सां जवळजवळ 100 वर्सां मायज जाली की हे गणपती करतात। तेणी हेजे पयलीं सुद्दां जे कुंकळ्यांक ह्या ताकाबानार जितले गणपती करता हेणी सरकारा कडेन पयलीं एक मागणी केली की आमकां माती दिया म्हणून, आनीक त्या मातयेचेर आमी गणपती करता कित्याक ही माती जी हांगा आसा ती मेळना, हेंकां ती माती आतां बिचोल साकून हाडप पडटा आनी एक ट्रक जो आसा वो 50 ते 60 हजार रुपया एक ट्रकाची किंमत आसा माती। आनीक मागीर सरकारान थोडीशी 100 रुपया सबसिडी दिवपाक केली आनी अंदूच्यान काय 200 रुपया, पण 200 रुपया सबसिडी दिवपाची बरी आसा, पूण हे जे फेस करतात काल पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड येवन गेले आनी तेणी तांकां मातशी भरपूर त्रास केले की तुमी हे खंयच्यान हाडटा, हे खंयच्यान हाडले जायते। आनीक ते काल गणपती व्हरपाक आसले खंय स्थानीक लोकांनी तांकां नजरे हाडून दिले, हे जर व्हेल जाल्यार बरें जावपा ना, तुमी येन्ना चिंता म्हणून ते करतरेक ते मागीर परते माघारी गेले। आमी आनीक स्थानीक लोक आसात ते मागतात की हे जे कितें जर बंद करता जाल्यार तुमी पयलीं करात, गणपती फाल्यां आसतना येवन तुमी करनाकात, तुमी करतात जाल्यार मे म्हयन्या साकून हे स्टार्ट करात आनी मे म्हयन्या साकून तुमची कारवाय करात, तेज नंतर तुमी करनात। कित्याक हांगा ह्या मनशाक लेबर मेळनात, कामगार मेळनात, कांयच मेळना। आनी आतां भुरगीं जर ह्या हितून येयना मातये हितूंक आनी हे कलाकार आसात, हे कलाकाराची जर तुमी गोंय म्हणटा कलाकाराची खाण आनी हे कलाकाराक खाण जर तुमच्या सांबाळूंक जायना जाल्यार आनीक हेजे मुखार कांय उलोवपाचें ना। म्हणून तेणी मागणी केल्या सरकारा कडेन की बेगीच्या बेगीन तुमी हेचेर खंय तरी उपाय काडचो, मातयेचो जाल्यार मातयेचो बंदोबस्त तांकां करून दिवचो म्हूण सांग। हे आता तेंचे जे हार्डवर्क पळयलो न्ही आनी जितले टायम लागता जशें ताणें सांगलें एक मूर्ती करपाक 2-3 दीस लागता आनी त्या पतान हे सामकी चिल्लर म्हटल्यार जाता सामकी कमी, कित्याक सरकार बाकी कडेन जितलो खर्च करता त्या प्रमाणे हांकां खूब कमी मेळटा। आनी तुमी जाणा आसतले हांकां ते चिकण माती लागून वर्सावर्स प्रॉब्लेम जाता। ते पोल्युशन बोर्ड म्हाका दिसता काल विजीट करून गेले त्यांनी तेंची सॅम्पल व्हेलें, पूण हांव सरकारा कडेन मागता की तांकां मातयेचें प्रोविजन करून दवरपा जाय न्ही। तेची चिकण माती हाडटा जाल्यार तो सांगता 50,000 ट्रीप बिचोलेच्यान हाडची पडटा म्हणटा, ती तांणी सबसिडी दिवपा जाय। बाकी तुमी गव्हर्नमेंट सर्वंटा 6 पे 7 पे बाकी मिनिस्टरा तुमी कितलीशीच हे दितात फॅसिलिटी दितात, ती तांकां हांगा थोडी तरी दिवपा जाय। हे कलाकार तुमी सांबाळून दवरपा जाय। तो एक सायडी म्हणटा आत्मनिर्भर करपा जाय म्हणटा, पण तुमी हो जर तेंचो आतां जवळ ताका 100 वर्सां मायज जाली, ताजो बापूय करतालो आतां ताजे कडेन तो करता, पूण तांकां जी सवलत मेळपा जाय, जी फॅसिलिटी मेळपा ती फार कमी मेळटा। वयल्यान पोल्युशन बोर्ड येता आनी तांकां हॅरेस करता, एवरी इयर येता। हांव कितें म्हणटा आतां आनी टायम आसा, तुमकां जर पयलींच जर करपा आसा हे 1 म्हयनो पयलीं 2 म्हयने पयलीं येया तुमी आनी तेन्ना चेक करा न्ही। काल आयल्या ते आनी चेक करून गेला। आज समज हितूर जर तांणी रेडीमेड हाडले भितर पीओपी मेळ्ळा तुमी कितें गणपती भायर उडयतले? काल ते गणपती मोडून हे करपा आशिल्ले, पूण ताका आनी कोणी सांगून तेणे ते फक्त सॅम्पल व्हेला। पळय कितें करपा आमी पोल्युशनाचेर हे ना प्रमोट करना, पूण कितें आसा पोल्युशन तुमकां जर नाका जाल्यार तुमी हे करपाय। आतां तुमकां पोल्युशन बोर्डाक तुमकां ह्या गणपतीची पोल्युशन दिसता, हो सरकार आसा पळय हो बारीक मनशाक टार्गेट करता, कळ्ळें न्ही? तुमी हो असलो धंदो प्रमोट करपा जाय, कळ्ळें? हो पारंपारीक धंदो लोक हांची मुखार पिढी जर हो धंदो चडयतात मुखार व्हरतले जाल्यार तुमी गव्हर्नमेंटान फॅसिलिटी दिवपाक जाय। तुमी फॅसिलिटी दिवची भायर तुमी जर तांकां हॅरेसमेंट करता जाल्यार मुखार कशें चलतलें? भुरगीं येवपा ना, जर रॉ मटेरियल पीओपी कित्याक पीओपी किंवा हे शाडू माती गणपती कित्याक हाडची पडटा? तुमी तांकां जी मेन माती चिकण माती ती तुमी प्रोवायड करा न्ही, नाल्यार आनी कितें पोल्युशन फ्री मटेरियल प्रोवायड करा न्ही, ते सरकार करपाक पळयना। पूण आमी हे कामाक उरल्यान सामके ह्या कामाकूच उरले सारकेच खरें म्हटल्यार। आनी पयलीं कितें जालें पयलीं आमगे पळय भाव पेडे तो पेडे जालो न्ही, मागीर तो दुसरो पेडे जालो,
म्हागे मागीर एस करून कांय उपयोग ना जालें तूं बोरलो आनी आतां कशें करता तुमी गणपती? आतां हे न्ही बेगीन लागचें पडटा आनी हे इतलें जावं पळय आनी ते चड जावपाक शकना आनी कोण मेळना रागाक पयलीं बी मेळना आनी एक मातये काम करपी कोणूच मेळना आनी माती बी मेळपाक पुरता माती ते हांगसून कोलाप हांगसून डिटेल्स हाडचे पडटा बिचोल साकून तुमी माती हाडटात? डिटेल्स माती हाडटा म्हणजे ते एक तुम्हाला पडटा पळय हांगा जाल्यार ते सवाय मेळटा न्ही हांगा मेळटा ते पयलें आमकां पूण ती तो एक्सपायर जाला पळय तो म्हणजे जेपी आनी तो त्या लुगारा भाटकार रस्तो दिना आमकां केसो हाडची पडटा. ओके एक तुमकां सबसिडी बी कितें मेळटा? सबसिडी मेळटा 200 मेळटा. 200 पोरू कितले मेळ्ळा? ते बी अंदूच अंदू 200 रुपया सांगले. हय 200 मेळ्ळे. आनी पयलीं कितले मेळटाले? पयलीं ते 100 रुपया. 100 रुपया. ते कितें गणपती तितले केले तितलेच ताजे हे बी लागना गणपती करता तेचेर मेळटा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव, मुझैफ शेख.